एक विषय म्हणटा पळय तो आयज तुमी एक न्यू मंडल प्रेसिडेंट अपॉयंट केला सांगे कारण कितें चेंज करपाचें कितें रिजन बिकॉज फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन बोबाव जाला दॅट इज वन ऑफ द रिजन ज्या भाशेन ही हॅज बीन स्पिकींग तो एसटी रिजर्वेशन तेतून कितें जालें म्हणून अजिबात ना. पक्षाचो प्रत्येक कार्यकर्तो हो आमकां म्हत्वाचो आसा. पण त्या कार्यकर्त्याक एक नवीन जबाबदारी दिली. त्या कार्यकर्त्याक आनीक आमच्या मोर्चा किंवा प्रकोष्ठ किंवा दुसरे जबाबदारी दिली की त्या पदाचेर तो डबल म्हणजे एक व्यक्ती एक पद हें आमचें सदांच आसा. हांगा अध्यक्षानाच्यान बसतना हांव एक व्यक्ती एक पदाचेर बशिल्लो आसा. पण तें सगळें करतना जें पक्षाचें धोरण आसा तेंच फुडें गेलां. खंयचो मतदारसंघाचो अध्यक्ष जो आसा त्या अध्यक्षाक समजा स्टेटीचेर हाडला किंवा मोर्चाचेर हाडला किंवा आनी खंयच्या हाचेर हाडला आनी ताका किंवा आमी जबाबदारी फाल्यां ही दिवपाची आसा जाल्यार थंय बदल आसा तो बदल अपेक्षीत आसा. हो बदल फाटल्या वेळाचेर हांगाय जाल्लो बार्देजांत. म्हणजे ताजो अर्थ असो न्ही की पर्टिक्युलरली ताका काडलो आनी सायडलायन केलो. ताका महिला हाजेर घातिल्लो आसा. पण थंय परत आमी तेंय पळयतात. पण तीच नांवां थंय रिपीट जावची न्ही. तांकां एक काम मेळचें. प्रत्येक कार्यकर्त्याक काम आनी पद आनी प्रत्येक पदा खातीर योग्य व्यक्ती.